म्हज्या नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीची व्हडली दुखाची खबर आयज जेन्ना सकाळ फुडें आमी आयज न्यूज आयकलो की अजित पवार प्लेन क्रॅशान हो सोंपलो म्हणून तेजे बरोबर तशेंच तेजे लायक ऑफिसर तेजे बरोबर आसले आनी हे भाशेन जावप म्हणचे आनी तेवूय जाल्यार ज्या ह्या फ्लायटान हे भाशेन जावप म्हणजे ही व्हडली दुखाची खबर. हें कोणेय चिंतूंक ना आनी कोणूय चिंतपाकूय ना. पूण जे जे कितें मनशाक घडपाचें आहा तें घडलें. पूण जेन्ना हो मनीस आमचे मदें ना जालो तेन्ना आमकां नॅशनलिस्ट पार्टीक व्हडलो धोको. तसोच आमचे तेजे फॅमिली जो शरद पवार जो अजित पवार हे फॅमिलीक तेंच्या फॅमिलीक व्हडली दूख. तशेंच जे तेज्या वांगड्यांक तेज्या फ्रेंडांक आयज जो मनीस आसलो हो मनीस आयज ना जालो. ताका लागून आमकां चड दूख, आमकां गोंयाय दूख. कित्याक हो अजित पवार साहेब आमच्या बरोबर आसलो. हांव ताका मेवल्लो महाराष्ट्रांत आनी तेजे बरोबर देखून सकाळीं फुडें तेगेले अपॉयंटमेंट आसताले. जसो शरद पवार करतालो ते भाशेन तो सकाळ फुडें 5:15 तो एक प्रेस कॉन्फरन्स ओ जो मिडियाक ओ लोकांक हे भाशेन तो हें घेतालो. म्हणटकूच आयज जेन्ना हो लिडर आमच्या मदें ना म्हणटकूच महाराष्ट्रांत तसो आख्खे इंडियेनूय हो व्हडलो शॉक की हो मनीस आमकां पार्टीक जावं आसलो. आनी आतां थोडे दीस जाले आमकां अशी खबर येयल्ली जेन्ना फॅमिली मदें वयर सकयल तेंचें जाल्लें आनी पार्टयेचें वयर सकयल जाल्लें तें परत तें सारकें जावपाचें आहा म्हणून हें आयज आमच्या न्यूज आमकां येतालो. आनी आमी म्हणटाले की आमी सगळे बरोबर येवन हें काम करुया नॅशनल पार्टीचें म्हणून. पूण आयज जो मनीस जो लिडर जो लोकांक मेळटनी हो मनीस आयज ना जालो म्हणटकूच हें म्हाका दिसना कशें जातलें तें. म्हजी त्या पार्टयेक जे तेंच्या फॅमिलीक अजित पवार हे फॅमिलीक म्हाजें दूख जें हांव म्हाजें जें आयज तांकां दूख हें जालां हांव देवा कडेन तेज्या ज्या अजित पवाराच्या आत्म्याक शांती मागता. आनी हें दूख जें आयज जालां तें आमच्या गोंयचे आमच्या नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीचे हेजेर हांव हें ताका एक देवान ताका सोंसपाक बोट दिवचें म्हूण देवा कडेन मागता.